एमपी लाड्स येवजणे अंतर्गत शेनवारा मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकी चार दिव्यांगांक खासा दुचाकी गाडयांचे वाटप केले. फाटली 20 वर्सां ह्या येवजणे खाला उत्तर गोंयचो खासदार श्रीपाद नाईक हांणी दिव्यांगांक गाडयो वाटल्यो. अंदू 4 जाणांक वाटल्या आनी उरिल्ल्या 8 जाणांक येता त्या वर्सा भितर दितले अशें मुख्यमंत्र्यान सांगले. ह्या वेळार उत्तर गोंय खासदार श्रीपाद नाईक, मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत आनी ताची घरकान्न सुलक्षणा सावंत, उत्तर गोंय जिल्लो परिशद अध्यक्ष सिद्धेश नाईक हाजीर आशिल्लो. हा जो ल्हानसो कार्यक्रम खासदारांच्या माध्यमातून जवळजवळ 4 एप्लिकंटाक जे हँडिकॅप आसा तांकां फोर व्हिलर स्कूटर दिवपाचो कार्यक्रम आज जालो. आमचे कडेन जवळजवळ 14-15 आनी नांवां आसात, पण फंड आतां सुरू जाता. गेली 2 वर्सां कोविडा लागून फंड बंद जाल्लो घेवपाचो, त्या तांची एप्लिकेशन ही फाटली आशिल्ली. आतां फंड येयलो येवपाक लागलो, आमी एडजस्ट करून ह्या 4 एप्लिकंटाक आनी उरले जे बाकीचे जे काही 8-9 लोक आसात तेंकां हांवें फुडल्या दर म्हयनेभरांत सगळें केली वतली. कारण प्रायोरिटी एका कामांक दितात, कारण आमकां खरोखरच भायर येतलो जाल्यार तांकां ह्या जी जो आधार आसता. आतां पर्यंत जवळजवळ 100 आसपास म्हणजे 3 व्हिलर आनी स्कूटर्स अशें म्हणून आतां ह्या खासदार निधीचे माध्यमातून ह्या सगळ्या हँडिकॅप भावांक भयणीक दिल्ले आसात. गरिबांतलो गरीब हाका आपल्या पांयचेर उबें करपाचें काम जें आसा आमचे केंद्र सरकार आनी राज्य सरकार हो एक थीम धरून करता, ताचोच एक भाग अशें सांगून दिसता. आज आमी जी 2 व्हिलर्स तांकां ज्यो दिल्या त्या खातीर हांव सगळ्यांत पयल्यात पयलीं 4 जाणांक आज श्रीपाद भाऊंच्या एमपी लेट स्किमीच्या अंतर्गत 4 जाणांक आज आमी व्हिकल दिल्यो. हांव श्रीपाद भाऊंचे अभिनंदन करतां, कारण प्रत्येक फावटी पळयता की अशा गरजवंतांच्या खातीर पावप कंटिन्युअसली फाटलीं 20 वर्सां सातत्यान हे कार्यक्रम भाऊ करीत आयिल्ले आसा. परत एकदां एमपी लेट स्किमीच्या अंतर्गत आज तेंच्यांनी आमी ज्यो 4 चावी तांकां दिल्यो तांकां आपल्या पांयार उबें रावपाक, तांकां खंयसर भोंवपाक, नोकरेक वचपा खातीर हाजी मदत जातली. उरलेली आनिकूय बी एप्लिकेशन्स भाऊ कडेन पेंडींग आसा, येता त्या वर्सभराच्या कार्यकाळांत फुडल्यांकूय बी दिली वयतली.